जॉबाचेर व्हड दूख आयिल्लें आसलें. जॉबान आपणाचें आंगोस्त्र भिजलें. आपणाचे तोकलेचेर जे केंस आसले ते केंस ताणें काडले. मोगाळ बाबणानो, आयज सावन आमी जॉबाच्या पुस्तकाचें शिकोवप करतले. तर पयले सुवातेर आमी पळोवया पयल्या आविसराच्यो पयल्यो 3 वळी. इश्टानो, जॉबाक 7 चेडे आसले आनी 3 चेडवां आसलीं. 7,000 मेंढरां आनी 3,000 उंटां आसलीं. तशेंच 500 बैलांचीं जोतां आनी 500 गाडवां आसलीं. तशेंच घरचीं जायतीं मनशां ताका आसलीं आनी जायती गिरेस्तकाय ताका आसली. म्हणून तो मनीस उदेंती कडल्या सगळ्या लोकां परस खूब व्हड असो जावन आसलो. ताजो गराबो खूब व्हड जावन आसलो. तो ग्रेस्त आसल्या कारणाक लागून ताजीं भुरगीं व्हडा मौजेन जियेतालीं. येवंक वचूंक तांकां उंटांची गाडी आसली आनी सामान उंटाचेर घालून तो हाडटालो. तशेंच दुदा पासत ताजे कडेन गाडवां सुद्दां आसलीं. त्या काळार गाडवाच्या दुदापासून तयार केल्ल्यो वस्तू म्हणजेच खाण हें म्हत्वाचें खाण अशें समजताले. जॉब आपणाच्या गिरेस्तकायेंत लोळटालो. तिसऱ्या वळींतल्यान आमकां ताजी गिरेस्तकाय समजून येता. जॉबाचें पुस्तक पयलो आविसर आनी 4थी वळ. आनी ताजे पूत एकाच्या घरा वचून म्हणजे थारायल्ल्या प्रमाणे वो थारायल्ल्या दिसा प्रमाणे जेवणाक एकठांय जाताले आनी निरोप धाडून आपणाच्या तिगाय भयणाक जेवणाक ते आपयताले. तीं सगळीं तांचे गिरेस्तकाय वरवीं खुशाल आसलीं. तांकां दूख म्हणजे खबरूच नासलें. तरी पूण तांच्या वागण्या वरवीं जॉबाक भिरांत दिसताली. तर अशें जालें. तांचे जेवणाचे दीस सोंपले आनी त्या वेळार जॉब तांकां निरोप धाडून पवित्र करतालो आनी सकाळीं उठून तांच्या पसत ओमारपण भेटयतालो. आनी तो अशें म्हणप, कदाचित म्हज्या भुरग्यांनी पातक केलें जायत आनी आपणाच्या मनांत देवाचो अपमान केलो आसूं येत. जॉब सदांच अशें मागणें करी. आपणाच्या भुरग्यां पासत तो सदांच देवा लागीं मागणी करतालो. पूण ताणें आपणा पासत केदींच कांयच मागणें करूंक ना. वो देवा लागीं केदींच कांयच मागूंक नासलें आनी ताका कितें करची अशी गरजूय नासली. कित्याक सगलें ताजे लागीं आसलें. ताका कांयच उणें नासलें. ताका दिसलें आपूण देवाच्या मुखार बरो आसा. पूण आपणाचीं भुरगीं देवाच्या मुखार जशीं आसूंक जाय तशीं तीं नात अशें ताका दिसतालें. म्हणून तांच्या पासत ताणें देवाक ओमारपणां भेटिल्लीं आसलीं. तो आपणाच्या गोऱ्यांचो मुखेल यात्नीक जावन आसलो. पूण ताज्या भुरग्यांच्या पासत ताका सदांच भिरांत दिसताली. जशीं आयज आमचीं भुरगीं आसात आनी आमच्या भुरग्यांची आमकां भिरांत दिसतात. तीं भायर वेतात, कितें करतात, कसले सुवातेर वेतात, परत येय पासून आमचे दोळे तांचेरूच लागलेले आसता. तशेंच जॉबाच्या मुखार ताजीं भुरगीं आसलीं. जायतीं भाव भयणां आयज दुखी आसात.
कारण तांकां तांचीं भुरगीं आयकनात. तांचीं भुरगीं वायट कामांनी सांपडलेलीं आसात. संवसारांत जें कितें वायट आसा तें तीं करूंक पळयतात आनी त्याच पासत तांचे घोराबे आयज व्हडा दुकान सांपडलेले आसात. जॉब आपणाच्या भुरग्यां पासत देवाशी सदांच येतालो, पूण आयज जायते आवय बापूय आपणाच्या भुरग्यां पासत देवा लागीं येनात, मागणें करिनात. मोगा इश्टानो, आयज जोण एका आवय बापायन आपणाच्या भुरग्यां पासत मागणें करूंकूच जाय. जॉबाचें घरचें चित्र पळयल्यार आमकां अजाप दिसतलें. ह्या कोण्णे वरवीं आमकां जायतें शिकूंक मेळटा आनी तें आमी शिकूंक जाय. देवाच्या उतरा प्रमाणें जर आमी केलें तर सगलें सारकें जावंक पावता. पूण देवाचें उतर आमी कडेक दवरलें तर आमच्या जिवितांत कांयच जावंक पावचें ना. जॉबाचें घरचें चित्र पळयल्यार आमकां देवाच्या लोकांच्या जिवितांतल्यो घडण्यो समजून येतात. हांव अशें म्हणना की तांच्या जिवितांतल्यो सगळ्यो घडण्यो आमकां समजून येतल्यो म्हूण, पूण घडणे वरवीं कांय गजालींचो अर्थ आमकां समजूंक शकता. जॉबाचें पुस्तक 1 आविसोर आनी 6 वळ. देवाचीं भुरगीं यहोवाच्या मुखार उबीं रावचे पासत आयलीं आनी तांचे मदें सैतानूय आयलो. हें स्वर्गाचें चित्र जावन आसा. देवाचीं भुरगीं जीं ताणें रोचलीं तीं ताच्या मुखार आसात, पूण आतां सैतान देवा लागीं परवानगी मागचो आसा. पयलीं तो आपणाचें काम करता आनी उपरांत जॉबाक पिडापीड दिवच्याक देवा कडल्यान परवानगी मागून घेता. मोगाळ भावणानो, सैतान आनी ताच्या दुतां पासत जी सुवात तयार केल्ली आसा ती जावन आसा इफेन म्हणजेच नर्क. पूण देवाच्या भुरग्यां पासत देवान स्वर्ग तयार केल्लो आसा. इफिस्कारांक चीट 6 आविसोर आनी 12 वळ. ही वळ आमी आतां वाचूया. खरें म्हटल्यार रोगता मांसाच्या दुस्माना लागीं आमकां झूज ना, पूण प्रधाना लागीं, अधिकाऱ्या कडेन ह्या काळोखाच्या संवसाराचो राजकारभार चलयतल्या लागीं अंतराळार वस्ती करतल्या खोट्या ओत्म्या कडेन आमचें झूज. तशेंच पेद्रूच्या पयल्या चिटीन 5 आविसोराच्या 8 वळीन कितें बरयलां तें आतां आमी वाचूया. अल्पभजनी जायात आनी जागृत रावात. देंवचार तुमचो दुस्मान गोरोस घालतल्या शिवां सारको आपणाक कोणूय गिरासूक मेळटा काय म्हूण पळोवन तुमचे भोंवतणी फिरत आसा. मोगा भावणानो, सैतानाक पृथ्वीचेर सगळे सुवातेचेर भोंवपाची परवानगी आसा. जॉबाचो 1 आविसोर आनी 8 वळ. आनी यहोवान सैतानाक म्हटलें, म्हजो सेवक जॉब आजे कडेन तुजें मन लाय आनी पृथ्वीचेर ताज्या सारको कोण ना तो देवाक भियोन चलता आनी पातका पासून पयस रावणारो जावन आसा. इश्टानो, देवान जॉबाची जी वळख करून दिली ती खूब बरी जावन आसली. जॉब पातका पासून पयस रावणारो आनी देवाक भियेणारो जावन आसलो. देवान जॉबाची वळख खूद करून दिल्ली आसली. आयज देव आमची वळख कशी करून दिवंक पळयता ह्या संबंदी केन्ना तुवें चिंतून पळयलां? आयज आमची वळख जर देवान दिली तर तो कितें सांगतलो? जॉबाचो 1 आविसोर 9 आनी 10 वळ. सैतान आतां जॉबाच्या फाटीक लागलेलो आसा आनी ताका
समजून आयलेलें आसलें की जॉबाच्या भोंवतणी देवान आपणाच्या दुतांचो वेढो घातलेलो आसा आनी त्याच पासो सैतान ताका हात लावूंक शकनासलो. मग आसतना आयज क्रिस्ताचेर विस्वास दवरणाऱ्यांक देव आपणाच्या दुतां वरवीं सांबाळटा. जॉबाक हात लावची अशी सैतानाक परवानगी नासली. तेन्ना योवान सैतानाक म्हटलें, जें कितें ताजें आसा तें सगळें तुज्यान घेवूं येता, म्हणजे तुज्यान ताका हात लावूं येता. जॉबाक मात तूं हात लावूं नाका. आनी उपरांत सैतान योवाच्या मुखावेल्यान गेलो. मग इश्टानो, देवान सैतानाक जॉबाच्या सगळ्या वस्तूंचेर अधिकार दिलो, म्हणजे जॉबाच्या सगळ्या वस्तूंक हात लावंक परवानगी दिली, पूण जॉबाक हात लावंक मात परवानगी दिवंक नासली. सैतान देवाचो आनी मनशाचो आयज दुस्मान जावन आसा. जॉबाचें पुस्तक 1 आविसोर आनी 13वी ओळ. आनी एका दिसा अशें जालें की ताजे पूत आनी धुव तांच्या वडील भावाच्या घरांत जेवतालीं आनी दाकाचो सोरो तीं पियेतालीं. 14वी आनी 15वी ओळ. जॉबाचो एक चाकर येवन जॉबाक सांगूंक लागलो, बैल नांगरताले आनी गाडवां चोरतालीं आनी शबाई लोकांनी दरोडो घालून तांकां व्हेलीं आनी राखण्याक तलवारीन ताणें मारून उडयले. ह्या पयल्या मनशान जी खबर हाडली ती खरी आसली. आनी उपरांत दुसरो आनीक एक मनीस आयलो. ताणें कितें खबर हाडली जायत? 16वी ओळ. देवाचो उजो स्वर्गावेल्यान आयलो आनी ताणें मेंढरांक आनी ताच्या राखण्याचो भस्म केलो. मोगाळ बाबणानो, ताजो चाकर म्हणटा देवाचो उजो स्वर्गावेल्यान पडलो. इश्टानो, जर खंयच्या एका आमच्या वस्तूचो नाश जालो तर आमी देवाक गुन्यांवकारी करतात. आनी त्या काळावेले लोक तशेंच करताले. वो चाकर अशें म्हणत आयलो ना की सैतानाचो उजो वयल्यान पडलो म्हूण. खरें पळयल्यार वो उजो ताचेर देवान धाडूंक नासलो, पूण तो उजो सैतानान धाडलेलो आसलो. 17वी ओळ. हें उलयता आसतना तिसरो मनीस आयलो आनी ताणें सांगलें, तुजीं सगळीं उंटां व्हेलीं आनी तांच्या राखण्याक तांणी तलवारीन मारून उडयले आनी हांव एकलोच उरलो. ही खबर आमी तुका सांगूंक जाय त्या पासत हांव उरला. मोगाळ बाबणानो, जॉबाची सगळी गिरेस्तकाय अकस्मात नाच जाली. जॉबाचें पुस्तक 1 आविसोर 18वी आनी 19वी ओळ आतां आमी पळोवया. तो उलयता थंय आसा. दुसरो एक मनीस आयलो आनी ताणें सांगलें, तुजीं भुरगीं वडील भावाच्या घरांत आसलीं आनी जेवतालीं आनी दाकांचो सोरो पियोन तीं आसलीं तेन्ना रानांतल्यान वारो आयलो आनी तें घर पडलें आनी तीं चिड्डोन मेलीं. इश्टानो, ही खबर सगळ्या गजाली परस दुखाची अशी जावन आसली. आतां जॉबाचेर व्हड दूख आयिल्लें आसलें. जॉबान आपणाचें आंगोस्त्र पिजलें. आपणाचे तकलेचेर जे केंस आसले ते केंस ताणें काडले आनी जमनीचेर पडोन देवाक ताणें नोमान केलें आनी म्हटलें, हांव म्हज्या आवय बापायच्या कुसव्यांतल्यान विंगळो आयलों आनी विंगळो वेतलों. देवान दिलें, देवान घेतलें. देवाच्या नांवाक महिमा. मोगाळ बाबळांनो, जॉबाची ही गोवायकी नीट लक्षांत दवरात. आमी जर जॉबाचे सुवातेर आसले तर कितें करतले आसले? जशें जॉबान म्हटलें तशें आमी म्हणूंक शकताले काय आमी देवाक गुन्यांवकारी
थारायतले आसले. आमी देवाक गुन्यांवकारी थारावन बोबाट मारीत रावतले आसले. हें सारकें न्हय? हें सारकें जावन आसा. जॉबाचें पुस्तक 2 आनी पयले ओळीन आतां आमी पळोवया. आनीक एका दिसा अशें जालें की देवाचीं भुरगीं यहोवाच्या मुखार उबीं रावंक आयलीं आनी तांच्या सांगाता सैतानय यहोवाच्या मुखार उबो रावंक आयलो. देवाचे दूत आपणाच्या कामाची खबर देवाक कळोवंक आयले. तांच्या कामाप्रमाणे ताणें केलें. तर इश्टानो, आमकां एका दिसा देवाच्या मुखार आजीर रावचें पडटलें आनी आमच्या कामाचो हिशोब आमी देवाक दिवचो पडटलो. मोगा इश्टानो, आमकां जाय तशें वागूंक शकनात. ह्या गजालीचो आमी उगडास दवरूंक जाय. कारण एका दिसा आमकां देवाच्या मुखार सगळ्यांक उबें रावचें पडटलें. आयज आमकां सगळ्या सुवातेर स्वतंत्र आसा आनी आमकां हें स्वतंत्र जाय. त्या पासत मनीस सदांच बोवाड करीत आसा. पूण इश्टानो, सर्वेस्पोर आमचो रोजनार देव जावन आसा आनी आमकां एका दिसा सगळ्यांक आमच्या कामाचो हिशोब ताका आमी दिवच्या पासत ताच्या मुखार येवचें पडटलें. जेन्ना देवाचो पूत तांचो हिशोब दिवच्या पासत तांच्या मुखार उबे रावले तेन्ना तांच्या बाराबर सैतानूय आपणाचो हिशोब दिवच्या पासत तांच्या बाराबर गेल्लो आसलो. तो देवाच्या अधिकारा भायर नासलो. जरी ते कितें खबर दिताले आसले हें जर देवाक खबर आसलें तर तांकां देवाच्या मुखार येवंकूच जाय आसलें आनी आपणाच्या कामाचो हिशोब दिवंकूच जाय आसलो. जॉबाचें पुस्तक 2 आनी 2 ओळ. आनी यहोवान सैतानाक म्हणलें, तूं खंयच्यान आयला? तेन्ना सैतानान जाबाब दिवन म्हटलें, हांव सगळ्या पृथ्वीचेर ह्या त्या वाटेन भोंवून आयलो. तो कोणाक तरी सोदतालो. आयज अशेंच घडटा. ह्या संवसाराच्या लोकांचें मन पिड्ड्यार करूंक फकत सैतान वावरत आसा. सैतान आयज सुद्दां संवसारान आपणाचो व्हड वावर करीत आसा. ह्या त्या सुवातेचेर तो वेता. बऱ्या मनशाची मनां तो पिड्ड्यार करीत आसा. मनीस सैतानाचो खरो दूत जावन आसा. कारण आयज ताजीं कामां एकदम वायट जाल्लीं आसा. देखून आमी मनशा कुळाच्या कायद्या प्रमाणे आनी बळान ताका पयस करूंक शकना. फकत सैतान आमचे कडलो पयस जावंक जाय जाल्यार ताका एकूच वाट आसा. ती म्हणजे दोनया जेजू क्रिस्ताक आमी आमचो सोडवणदार म्हूण मानून घेवंक जाय. तेन्नाच सैतान तुजे कडलो पयस जावंक येता. जॉबाचें पुस्तक 2 आनी 3 ओळ. आनी यहोवान सैतानाक म्हटलें, म्हजो चाकर जॉब आजे कडेन तुजें मन लावन तूं पळय. तर पृथ्वीचेर ताज्या सारको कोण ना. हें तुका समजूंक ना? तर तो नीट जावन आसा. नीट वाटेचेर चलणारो जावन आसा. देवाची भिरांत तो धरीत आसा. तो पातका पासून पयस रावणारो जावन आसा. तरी पूण देवान सैतानाक ताका हात लावंक परवानगी दिली. जायते फावटी लोक असो प्रस्न विचारतात की म्हाका त्रास कित्याक? म्हाका इतलें दूख कित्याक? देवान हें सगलें म्हजेर कित्याक धाडलां? मोगा बाबळांनो, देव जें कितें आमच्या जिवितांत हाडटा तें आमच्या बऱ्याकूच हाडटा. आमकां नीट मार्गाचेर येवच्या हाडटा. आमी देवाची भिरांत धरच्या पासत तें हाडटा. आयज जरी आमकां दूख आसलें, त्रास आसले, व्हड संकश्टान आमी आसले, तरी देव आमकां साणिना. ताजो वेळ पावतोच तो सगळें निटायेचेर घालता. इश्टानो,
हीच गजाल ताणें जॉबाचे संबंदी केली. जॉबाक त्रास जावचो अशें खंयचेंच कारण ताचे लागीं नासलें. केन्ना केन्ना भावार्थी मनीस सुद्दां व्हडा संकश्टांतल्यान वेताना आमकां पळोवंक मेळटात. तेन्ना दुसऱ्यांक दिसता की देव तांचे थंय ना. ताणें कितें तरी व्हड पातक केलां त्याच पासत इतलें व्हड संकट तांचेर आयिल्लें आसा अशें लोकांक दिसता. जर तीं बरीं आसलीं, प्रमाणीक आसलीं, तर इतलें दूख तांचेर कशें येवंक शकता? अशे तरेचें उलोवणें जायते जाण उलयतात तें आमकां आयकूंक मेळटा. पूण मोगाळ भावणानो, देवाच्या भुरग्यां थंय ज्यो गजाली घडटात त्यो देवाच्या नदरे मुखार घडटात आनी त्यो म्हत्वाच्यो जावन आसतात. देव आपणाच्या भुरग्यांक सदांच मोगानूच पळयता. जॉबाचो दुसरो आविसोर 4 ते 6 वळींनी आतां आमी पळोवया. सैतानान यहोवा देवाक जबाब दिवन म्हटलें, जॉबाची कूड बरी आसा, आडां बरीं आसात, ताका कोणेनूच हात लावूंक ना. जर ताजे कुडीक कितें जालें तर तो तुका शिरप सुट्टलो. मोगाळ बावळानो, खरेंच आयज मनशाचे कुडीक कितें जालें तर मनीस गुणगुणटा आनी म्हणटा, हें म्हज्या जिवितांत दुनिया तुवें कित्याक हाडलें, कित्याक केलें, अशे प्रस्न मनीस विचारता. पूण जॉबान आपणाचे कुडीक हात लायल्या उपरांत पासून देवाक कांयच म्हणोंक ना. ताणें केदींच पातक करूंक ना. आपणाच्या तोंडांतल्यान वायट उतरांय भायर काडूंक ना. मोगाळ भावणानो, हांव जाणा जॉबाचे भशेन आयज तुमकांय दूख आसतलें, त्रास आसतले. पूण तुमी गुणगुणल्या जायत, देवाच्या विरुद्ध तुमी पातक केलां जायत. पूण आयज देव तुमकां बक्षिता. तुमच्या पातकाचें बोगसणें तुमकां मेळटलें. तुमची चूक तुमी वळखून घेयात. आनी जर तुमची कसली मागणी आसा, आयजूच तुमी चीट बरयात, म्हाका कळीत करा. हांवूय तुमच्या पासत मागणी करूंक पळयतां. तर इश्टानो, ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.